थोड्यांक सरकारी नोकऱ्यो फुकट बसून खावंक जाय, आतां तशें चलचें ना. सीआरएस व्हीआरएस लागू. मुख्यमंत्र्याची शिटकावणी, गोंयांत बेकारी चड म्हणटा तें खंय सारकें न्ही. पालिका कायद्यात नगराध्यक्ष उपनगराध्यक्षाची निवड सिक्रेट बॅलटान करपाची तरतुदूच ना, दिगंबर कामतीचो दावो. आंकडो आसा तो खंय राजा, नगरसेवकांची दाखय लिपय बंद. हांव बीजेपी कार्यकर्तो, स्वतंत्र भारतांतल्या लोकांचो सेवक, शाहजहांच्या मुस्तींतलो न्ही, सावियोची गोविंदाक जाप. गोविंद कला अकादमी सोडून घसरलो ऑफिशियल प्रवक्त्याचेर. कांदोळे कळंगूट ओडीपी बेकायदेशीर, रद्द करात. टीसीपीन चुको काडिल्ल्यो, विजिलन्स चवकशी करून ओडीपी करतल्यांक ख्यास्त करात, कळंगूटे खासा ग्रामसभेत थाराव. करमल घाट हायवे विस्ताराचो पर्यावरणाचेर परिणाम, काणकोणकारांक धाकधूक, रस्त्याचो विस्तार नाका, ते बदला बोगदो बांदात. हायवे मंत्री गडकरी एनजीटी मेरेन वचपाची तयारी. अंत्रुज म्हालांत पांडवांच्यो गुफा, सप्तकोटेश्वराचे देवूळ आनी ईश्वर भाट गुफा इतिहासीक दायज वास्तूंचो जाय पुनरुद्धार. लागसार लोकवस्ती वाडूंक दिवची न्ही, दायज प्रेमींचो उलो. वास्को न्यू वाड्यात चोरांनी नळाचे मिटर उखलून केले सुरू, लोकांच्या नळांचे मिटरूच गायब. सीसीटीव्ही फुटेजी वेल्यान पुलिसांनी एकल्याक उखल्लो, दुसऱ्याचो सोद चालू. दवर्ले हेडगेवार हायस्कुला कडेन वतल्या रस्त्यार कोयराच्यो राशी, कोयराचो बॉक्स बसेत सावन डंप. पालक शिक्षक म्हणटा बॉक्सूच काडून उडयात, रस्तो नितळ करात. फिलीप नेरी कार्डिनल फेरावाचो मान हो गोंयचो भोवमान, राज्यपाल उलयलो. मावीन म्हणटा कार्डिनला उपरांत गोंयचो पोप पळोवंक मेळचो. राजभवनाचेर कार्डिनल फेरावाचो भोवमान. तुवें हेल्थ सेंटरात सुविधांचो उणाव, पेडणेकारांक जिल्लो हॉस्पिटल जीएमसीचे धग चपाटे. मंत्री तुमच्या दारीत, आरोग्य मंत्री विश्वजीत आज पेडण्या, लोक रावला. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 2797 केशी, एक्टिव्ह केशी 28,000 वयर. गोंयांत नव्यो 15 केशी, एक्टिव्ह केशी 143. गोवा फॉरवर्डाच्या एका आनी दिगंबराच्या 7 नगरसेवकांची मुख्यमंत्र्यांचे हजेरेत बीजेपीत रीतसर एंट्री. मडगांवां नव्या नगराध्यक्षाचे वेंचणुकेक 12 ऑक्टोबराक बसका. पीएफआय कडेन कोणाची लिंक आसा तें कळटलेंच, आमदाराचें नांव घेनासतनाच फातोड्डेचो आदलो आमदार दामू नायकाचे शिनाल. गोंयांत आज पावसाचो येलो अलर्ट, वेधशाळेचो अदमास. चडशा सुवातेंचेर 2 दीस जगला मारून पावस पडपाचो अदमास. नैऋत्य मान्सून परतीची करतात तयारी. दूधसागरात मान्सूनात बंद आशिल्लो टुरिस्ट सीझन सुरू, टुरिस्ट येवंक लागले. कोविडाचे 2 वर्सां उपरांत ह्या सिजनात थळाव्यांक वेवसाय परत नेट धरपाची आशा. धर्मांतरणाचे कार्यावळीत हिंदू देवदेवतांचे आड जाहीर सोपूत दिवपी दिल्लीचो समाज कल्याण मंत्री राजेंद्र पाल गौतमान दिलो राजीनामो. केजरीवाल सरकाराच्या नांवान बीजेपीची शबय. वरिष्ठ पत्रकार अनंत साळकार संवसाराक अंतरले. फाटल्या सप्तकांत जीएमसीन चलताली ट्रिटमेंट. मरणा उपरांत तांची बॉडी जीएमसीच्या फॉरेन्सिक खात्याक दान. समाजवादी पार्टीचो सर्वेसर्वा उत्तर प्रदेशाचो आदलो मुख्यमंत्री मुलायम सिंग यादव संवसाराक अंतरलो. लायफ सेव्हिंग वखदाच्या आदारार मेदांता हॉस्पिटलाच्या आयसीयून चलताली ट्रिटमेंट. गुजरातांतलो मोधेरा गांव भारताचो पयलो 24/7 सोलर पावर्ड गांव, प्रधानमंत्री मोदीन केली घोशणा. मोधेराक सूर्य मंदिरा खातीर पयलीं वळखताले, आतां सोलर पावर्ड गांव म्हूण वळखतले, मोदी उलयलो. मार्केट नेगेटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स 57,000 वर, निफ्टी 17,100.